अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां, तुज्या पेल्याचो मोग कर, तुज्या दुस्मणाचो द्वेष कर. असलें चिंतप कोणाक पसंद ना? हें भोव सामान्य आनी आमी पाळचें चिंतप. दुस्मान तो दुस्मान, तो दुस्मान. दुस्माना उदेशी कोणी बोरें उलयत तर तीं दुस्मणां सांगाता मेळ्ळांत गाय म्हूण भोगता न्हय. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा म्हणून जेजून दोंगरा वयल्या आपल्या प्रसंगांतली आपली मोगाची क्लास दिली. मोगा विशीं ही मात्र एक नवी आनी क्रांतिकारी शिकवण. अशें म्हणटना कोणी मनशाक असल्या मोग करपाक आदर्श जावन जेजून दिवंक ना. हे दिशेन ताणें आपल्या बापाकच आदर्श करून दिलें. अशें मोग करची रीत सर्गींच्या बापाची भुरगीं जावची रीत म्हणून ताणें शिकयलें. आपलो सुर्यो उदेसो करच्यान आनी पावस धाडच्यांत देव मनशाचें बरेपण खोटेपण पळयना वा भाग्यवंतपण पातकेपण पळयना. तशें ताच्या भुरग्यांनी तांच्या मोग करपांत मेरो घालूंक जायना म्हणून जेजू लिसांव दिता. जेजूच्या मोगा क्लासी प्रमाणे मोग करच्याक तुजो मोग कोण करतात तें पळोवचें व्यर्थ. कित्याक हांगासर तुजो दुस्मानी तुज्या मोगाक पात्र. मोगा उदेशी असलें रुंद काळीज आसूंक साध्य. हें चॅलेंज मोगस जावन आसच्या सर्व बऱ्या देवाचें. हें चॅलेंज अनुभवार्थ्यांक न्हय तें.